पुलीस स्टेशना वयर म्हाका सांगूं दिसता की काल एक मिटींग जाल्या डीवायएसपी ऑफिसां आनी गांवची वडिलां आपोवन येयलोले, that is sarpanch आनी डेप्युटी सरपंच. आम कुट्टाळेचो येयलोलो, वेलसांव येयलोलो, कन्सावलीम येयलोलो, सगळे येयलोले विचारपा, बाबा, तुमकां पुलीस स्टेशन जुवारीनगर जाय वो नाका? आनी थिंगा आमचे सरपंचान डीवायएसपी कितें सांगलें तें हांव नको, but I got the information that की ताणें स्टेटमेंट केलें म्हण की रुलींग बॉडी आहा तेका न्यू पुलीस स्टेशन जाय म्हणून. I don't know how far it is true, DYSP खबर आसतली. पूण आमची पंचायती जेन्ना मिटींग आहलोली 3 वरांची आनी आमकां आमी बीडीओ एक रिप्रेझेंटेशन केलोलें लोकां गेलें की लोकां पुलीस स्टेशन जुवारीनगर शिफ्ट केलो नाका म्हण. आमगे वेर्नाचे, आमकां वेर्ना आहाय तें आम वेर्ना रावपा जाय, कित्याक आमकां बोगले पडटा आनी सगळें आमकां इजी जाता. आनी तेन्ना हें रेजोल्युशन जेन्ना, जी लेटर जेन्ना मिटिंगे येयली, तेन्ना आमी अशें करून रेजोल्युशन केलें की आमकां वेर्ना रावपा जाय, आमकां जुवारीनगर वचपा नाका. जुवारीनगर आमगे एमएलएन आनी गोवोरमेंटान न्यू पुलीस स्टेशन दिवपा जाता आनी दिवपा जाय तांकां, आमी ताका ओपोज कोन्नाय, पूण आमकां ते पुलीस स्टेशनाक घालनाकाय. आमकां वेर्ना आहा तेंच पुरो, कित्याक आमगे पीआय जॅकी शेरीफ आहलो तो बरो आहलोलो. तो म्हाका दिसता एक वर्स पासून कंप्लीट जालो ना. 13 तारखेर ऑगस्टा येयलोलो गेले त्या वर्सा आनी ह्या वर्सा 23 तारीख ताका ट्रान्सफर मारला. तेणें त्या पुलीस स्टेशनाचेर जायत काम केलोलें. हांव जाण ते भाशेन तेणें टॉयलेट ब्लॉक रिन्यू केलोलो. तेणें इवन तेगे स्टाफा जीम बा घायलां स्टाफाक. तेच भाशेन तेणें दोन ओ तीन इलेक्ट्रीक बायक हाडलो आहाय तेंगे वेर्ना पुलीस स्टेशनाक. जायत काम केलें तेणें बरें आनी अंडर his हें police station was under control. गुंडागिरी म्हणटाय ती आसना, चोरयो बोरयो कितें जाले त्यो रोखड्यो सांपडले, मर्डर केले तेंकांय धरले, ड्रग्स केसीस फायल केले. अशें करून तो आहलो तो बरो आहलो थिंगा आनी आमकां त्या पुलीस स्टेशना अंडर रावपा जाय. आनी लोकांचे लोकूय आख्खो ओपोज करता. कित्याक ओपोज करता? आम जाणा ते भाशेन थिंग वचपाक आमकां भरपूर त्रास आहाय. आमकां बस धरून वचपाक थिंग त्रास जाता, कित्याक मारगांव, पेंजीम वयताय त्यो बस सगळ्यो वेर्ना पावताय, डायरेक्ट पावताय. हिंग दोन दोन बस धरूंक पडटाय आनी जायत त्रास आहाय, तेका लागून नाका. दुसरी म्हणल्यार जरी तर गोवोरमेंटाक दिसता कोडताली विलेज, वेलसांव विलेज आनी कन्सावली विलेज मार्मागोवा तालुका अंडर येता आनी वेर्ना पुलीस स्टेशन सालसेटा अंडर येता जाल्यार हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन, हे खंयूय जाल्यार लँड एक्वायर करचें. आमकां बोगले पडटे भाशेन तिगूय तिनूय पंचायती, जावं तें वेर्ना इलेक्ट्रॉनीक सिटी बोगले ओर मेटास्ट्रिपार ते वता ते एरिये, एअरपोर्ट रोडा ते एरिया खंय घालचें, एक्वायर करचें आनी थिंग पुलीस स्टेशन आनी रेडी करचें आनी मागीर आमकां थिंग घालचें. तांकां दिसता जाल्यार Verna police station is under Salcete आनी we are from Marmagoa म्हणून. म्हाका पुलीस स्टेशनाचेर इतलें सांगपा जाय, जेन्ना आमी फाटीं बोवाळ जालें तेन्ना आमी एक पेटिशन तयार केलें आनी पेटिशन तयार करून सगल्यांक दिलें, इन्क्लुडींग सीएम, मागीर बाकी मिनिस्टर्स, सगल्यांक दिलें, जायते जाणां दिलें, बीडीओ. आनी कालची मिटिंगेक, आमची मिटींग आहली, बॉडी मिटींग आहली, ती मिटिंगेक आमकां बीडीओचे एक लेटर येयलें ऑन पुलीस स्टेशन. सो तेजेर मागीर आमी इमिजिएटली रेजोल्युशन सरपंचा सांगलें, आमकां पुलीस स्टेशन घेवपा नाका. सरपंचानूय मेंबरां विचारलें, कोणा जाय पुलीस स्टेशन थिंग जुवारीनगर वचपाक? सगळे मेंबरान सांगलें, कोणा वचपा नाका. So we have taken unanimously resolution घेतलें, आमकां पुलीस स्टेशन शिफ्ट करपा नाका, आमकां आहा थिंगा रावपा जाय, आमकां जुवारीनगर वचपा नाका. हे सरपंच along with members resolution pass जालें आनी आनी दोन दोन तीन दिसांनी मागीर ते आमी ड्राफ्ट करून फुडली गव्हर्मेंट एजन्सी धाडटले. नीता केकरे, पंच ऑफ व्हीपी कोरताली. म्हाका जे आमच्या ग्रामसभा मेंबरा कडच्यान जो फिडबॅक मेळटा ते हांव तुमकां थोडे पॉयंट सांगता. जेन्ना आमचे कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सी नांव कुट्टाळे आसा, तेन्ना आमची लोकांक वेर्ना हातूं जुवारी पुलीस स्टेशनाक कित्याक घालो, हाजेर हांव तुमकां दोन गोश्टी सांगता. आमच्या लोकांक, जी आमची नीज कुट्टाळकारां, तांकां इतलीं वर्सां वेर्ना पुलीस स्टेशनाक वचपा संवय जाल्ली आसा. तांकां अकस्मात तांकां सांगलें की तुमी आज जुवारी वचात. आनी वचपाक कित्याक लागून जाय आमकां? तुमकां हांवूय समजता, अपग्रेडेशन करपा जाय, पॉप्युलेशन वाडटा, टायम वता तसो, सो क्रायम कंट्रोल करपा जाय आनी पुलीस स्टेशन अपग्रेडेशन करपा जाय. सो हांव कितें म्हणटा, अपग्रेडेशन करपाकूच जाय. सो तूं आमची जी कुट्टाळे ओपी आसा ती तुमी अपग्रेड करात, कुट्टाळेच दवरात आनी थंय एक पीआय घालात. तेच भाशेन आमची वेर्ना, वेर्ना आतां पीआय आसा, थंय एक डीवायएसपी घालात. अपग्रेड करा अशें करून. We are not against development. Zuari तुमकां जर करपाक जाय, जुवारी पुलीस स्टेशनार घालात, जुवारी एक पी I घालात, पूण आमची जे लोक आसात तांकां तुमी जुवारी कुट्टाळकारांक काडून जुवारी पुलीस स्टेशना अंडर घालनाकात. तरी तुम घालन दिसता जाल्यार आमी, म्हज्याहून खूब सिनियर लोक आसा, जायते ज्ञानी लोक आसा, एक ग्रामसभा घेयात आनी लोकांचे व्यूज घेयात आनी मागीर घालात.